नमस्कार. हांव मनोज नरेंद्र कामत तुमच्या मुखार घेवन आयलां म्हज्यो कांय विज्ञान कविता. म्हजी पयली कवितेचें नांव प्रिझम. मनशा कडेन प्रिझमा भशेन विचार आसचो. मनशा कडेन प्रिझमा भशेन विचार आसचो. उजवाडाचें अपवर्तन करपाक किरण झोत घेवन स्पॅक्ट्रम तयार करपाक धव्या रंगाच्या गर्भांत पिकपी सप्तरंग रंगयाळे करपाक जिणेंतले खीण हेरांच्याय न दिसपी काळजांनी उर्जेची पातळावपाक सासाय. कोणाकूच सुलूस लायनासतना मोगाचो झरो खळखळावपाक मनशाचो विचारीक गाभो उजवाडाचें केण घेवन परावर्तीत करपी आसचो झोत. अवरक्त आनी पराभयगनी किरणा भशेन आपल्यो दुख्खाच्यो भावना लिपोवन हेरां पासत जीण सादेपणान भरून रंग साकारपी आसची. वेवलेंथ मेळयतना तांबडो, केसरी, हळडुवो, पांचवो, नीळ आनी जांबळो हे नदरेंतले रंगछटे समजणे भशेन चालना दिवपी हो आयाम हेर आयामांनी उजळपी ल्हानविकायेंतल्यान व्हड विश्वाची निर्मणी करपी पुराय संवसार परजळीत करपी धवे ते काळे रंग छाये मजगतचो. म्हजी फुडली कवितेचें नांव ब्रह्मांड एक चिंतन. म्हजे विचारशक्तींत एक आकाशगंगा वावुरता. हांवूय आकाशगंगेचोच एक घटक. मनांत विचार, धर्तरेंत चेतना, सुर्याची उर्जा, दूदगंगेचो घेर, कृष्णविवराचो धीर, नेब्युला, वायुमंडळां, एस्टेरॉयड्स, मिटिओरायड्स, धूमकेतू, अल्फा सेंटरी स्टार सिस्टम, ग्लोब्युलर क्लस्टर, ओपन क्लस्टर, काळखी पदार्थ, काळखी शक्त, अणुरेणूचो वापर, फिरत पयस. एक उजवाड लुकलुकपी तारो साबार प्रकाश वर्सां पयस. ताचें आपलें अस्तित्व, सामर्थ्य, उर्जा तो लेगीत घटक एके आकाशगंगेचो पयस पातळिल्ले. म्हाका हें सगळें जिणेचें सपन दिसता. ह्याच सपनांत भरसलां ब्रह्मांड उजवाडाचें, वास्तवाचें, सृजनाचें, कल्पनेचें, जंय काळांत वावुरता भूत, वर्तमान, भविष्य. तारे मरचे तशे मरतात सेल्स आनी जल्मतात नव्यान. कोशिकांनी स्वउर्जा भरून डीएनएत भरसून एसीजीटी तत्व. म्हजी ही कुडूच भोंवता
म्हज्या भोंवतणी. म्हजी ही कुडूच भोंवता म्हज्या भोंवतणी, म्हजीच जावन धरतरी, म्हजीच जावन धरतरी. हिग्स बोझॉन पार्टिकलावरी, हिग्स बोझॉन पार्टिकलावरी. म्हज्या जल्माचें कुवाडें सोडोवपाक, म्हज्या जल्माचें कुवाडें सोडोवपाक. आकाशगंगा घुंवत रावता उरफाट्या फेऱ्यान, आकाशगंगा घुंवत रावता उरफाट्या फेऱ्यान. उडत पयस पयस, उडत पयस पयस. आपलें अस्तित्व शेणोवन नवें अस्तित्व सोदपाक, आपलें अस्तित्व शेणोवन नवें अस्तित्व सोदपाक. वेळ शेणत वता, वेळ शेणत वता. वर्सां शेणटात, जल्मल्लें मरता, मेल्लें जल्मता. जल्मल्लें मरता, मेल्लें जल्मता. गुरुत्वाकर्शण सोंपता एका खिणाक, गुरुत्वाकर्शण सोंपता एका खिणाक. सगळें हुमकळत वता, सगळें हुमकळत वता. पयस अधांतरी कोणाचीच कोणाक सुलूस लायनासतना, पयस अधांतरी कोणाचीच कोणाक सुलूस लायनासतना. शेवट नाशिल्ल्या ब्रह्मांडांत हें चलता, शेवट नाशिल्ल्या ब्रह्मांडांत हें चलता. आपल्या वेगळ्याच नेमान, आपल्या वेगळ्याच नेमान. कांय कडेन शिथील, कांय कडेन काटेकोर. अनादी अनंत काळा सावन, अनादी अनंत काळा सावन. ही म्हजी निमाणी कविता. कवितेचें नांव आयाम. जिणेक लागत वताले भुमितींतले आयाम, जिणेक लागत वताले भुमितींतले आयाम. जिणेची विचारसरणी नकळटना बदलत वताली, जिणेची विचारसरणी नकळटना बदलत वताली. सुरवेक जीण आसली वर्तुळा भशेन, सुरवेक जीण आसली वर्तुळा भशेन. कडो देगो नाशिल्ली, आपलेच पुरती मर्यादीत, आपलेच पुरती मर्यादीत. त्रिजा ल्हान आनी व्यासाच्याच व्यापांत शेणिल्ली, त्रिजा ल्हान आनी व्यासाच्याच व्यापांत शेणिल्ली. हेरांचो थंय आस्पावूच नासलो, हेरांचो थंय आस्पावूच नासलो. आपलेच पुरतो जिणेचो स्वास आसलो, आपलेच पुरतो जिणेचो स्वास आसलो. हळू जिणेची तासां कळूंक लागलीं, हळू जिणेची तासां कळूंक लागलीं. आवय बापायची वळख घडूंक लागली, आवय बापायची वळख घडूंक लागली. जिणेचो आतां त्रिकोण जाल्लो, जिणेचो आतां त्रिकोण जाल्लो. 3 कडांनी सुगुरव्याचो ध्यास आसलो, जिणेचो आपुलकेचो कयास आसलो. 3 कडांनी सुगुरव्याचो ध्यास आसलो, जिणेचो आपुलकेचो कयास आसलो. मोग आनी आपलेपणाचो वास आसलो, मोग आनी आपलेपणाचो वास आसलो. मनान व्हड जातकच भावंडाची वळख घडत रावली, मनान व्हड जातकच भावंडाची वळख घडत रावली. आनीक एक कोण लागून, आनीक एक कोण लागून जिणेचो चौकोन जालो. घेवप दिवप वाडलें, खोशयेन जियोवपाचे अदीक आयाम लागले, खोशयेन जियोवपाचे अदीक आयाम लागले. इश्टागतूय जाली वांगड्याची, इश्टागतूय जाली वांगड्याची. खेळांतल्या सवंगड्याची आडांगी मस्ती येवजली, मनांतलो जागो वाडलो, आडांगी मस्ती येवजली, मनांतलो जागो वाडलो. विचारांचो गाभो वाडलो, पंचकोनांत जीण व्यापली, पंचकोनांत जीण व्यापली. खोशयेची शीम लेगीत हुपली, खोशयेची शीम लेगीत हुपली. परकी लोकूय मेळूंक लागले, परकी लोकूय मेळूंक लागले. विचार घेवप दिवप जालें, जुळ्ळे जांचे कडेन तेवूय नकळटना आपले जाले, जुळ्ळे जांचे कडेन तेवूय नकळटना आपले जाले. गरजेक धांवपाक पावपाक लागले, गरजेक धांवपाक पावपाक लागले. जीण आयज षटकोनी जाल्ली, जीण आयज षटकोनी जाल्ली, जीण आयज षटकोनी जाल्ली. परक्यांक लेगीत आपले करून, जीण आयज षटकोनी जाल्ली, परक्यांक लेगीत आपले करून. सप्तकोन त्या परमात्म्याचो, सप्तकोन त्या परमात्म्याचो. आत्म्याचे जाणविकायेंतलो वय वाडटना समजतालो,
वय वाडटना समजतालो नास्तिकतेक आस्तीक करीत आंगातली शक्त उणी जाली जशी ताचोय आदार जाय जालो आध्यात्मीक शांतीचो ध्यास लागून ताच्याच बळार आयज जियेत आसा मुक्तीचो अष्टकोन सोदीत आसा एके नवे जिणेच्या ध्यासान नव्या वर्तुळांत समाविष्ट जावपाक